प्रतीक्षा कला भिका फुलाचं तुम्ही स्वागत करचे. या कार्यक्रमात हळदी कुंकू समारंभ जे प्राप्ती फेडरेशनान ऑर्गनायज केल्ले आसा तांकां हांगा सगळी जमिल्ली महिला आनी खास करून आमचे उपस्थित आशिल्ले हांगाचे मेन चीफ गेस्ट आनी सगळी बशिल्ली बाकीच्या माचेर बशिल्ली मानेस्त तांकां सगळ्यांक म्हाजो नमस्कार. की मकर संक्रांतीच्या दिसा पासून रथसप्तमी पर्यंत जो कार्यक्रम हळदी कुंकुमाचो समारंभ करतात आनी घडयतात सगळीकडे बायलां मनयतात महिला तेंचे तुमकां सगळ्यांक खूब खूब शुभेच्छा. आमी खूब आतुरतेन वर्षान एकदा असो कार्यक्रम जातलो म्हणून तेची वाट पळयतात. सगळ्यांक एक न्हेसून भायर सरपाची एक संधी मेळटा आनी प्राप्ती फेडरेशना सारकी अशी जी कमिटीज आसा आनी ऑर्गनायझेशन आसा तांकां म्हजें खूब खूब अभिनंदन. तुमी असले कार्यक्रम घडोवन हाडटात आनी तशेंच सपोर्ट मेळटा. चीफ गेस्ट बाळा सर आसा हांगा तेंचे सपोर्ट मेळटा असले कार्यक्रम घडोवन हाडपा खातीर आनी आमकां संदी मेळटा सगळ्या बायलांक बरोबर येवन एकत्र येवन कितें तरी कार्यक्रम करपाचे. तशेंच भेटी गाठी जातात, विचारांचे आदान प्रदान जातात, कितें तरी आमचे इम्पॉर्टंट डिस्कशनां जातात आनी खुबश्यो बऱ्यो गोश्टी घडोवन येवंक शकतात. हांव फाटल्या वर्सा प्राप्ती फेडरेशनाचेच एक महिला दिनाच्या कार्यक्रमाक आयिल्ले आनी हांवें पयलें 400 तरी बायलां जमिल्लीं त्या प्रोग्रामाक आनी इतल्या उमेदीन सगळ्या वयोगटाची महिला काय बरे प्रोग्राम सादर करताली, डान्स गाणे म्हणपाचे आनी कसले कसले कार्यक्रम. सो खूब खूब अभिनंदन वन्स अगेन प्राप्ती फेडरेशनाचे. तुमी एक मोठ्यान ताळयो जावनी नारायण आणि मॅडम करता प्राप्ती फेडरेशनाचे कॉंग्रॅच्युलेशन. एक मुद्दो म्हाका म्हणून कसो दिसता जेन्ना आमी भायर सरतात महिला तुमकां रिक्वेस्ट करता एक डॉक्टर आसल्या कारणान सुद्दां खुबशीं बायलां हांगा आसा आमी जाणा खूब हार्डवर्कींग आसा आपलें आपलें काम करतात कोण जॉबाक वयता घराय काम करता पण कितलीं जाणां हांगा सरता 15 मिनटां आपल्या खातीर आपल्या फिटनसा खातीर अशी घालतात. अशी कितलीं बायलां हांगा आसा एक योगा करता एक्सरसाइज करता अशी कितलीं जाणां बायलां हांगा आसतली उपस्थित महिला हात वयर करूंक शकता. एक हात म्हाका वयर दिसलो मोठ्यान ताळयो जावनी ती खातीर एकच हात वयर केलो आनी बाकीच्या तुमी सगळ्यांनी कोणीच हात वयर घालूंक ना. म्हणजे हांव म्हाकाय पळयता आनी म्हाका अशें दिसता बायलांचे जो अनुभव जो आमी हांव स्वता स्त्री आसल्या कारणान म्हाका दिसता की आमी सगळ्या गोश्टी खातीर वेळ काडटा पण स्वता खातीर वेळ काडना. घराचे कामां पळयता भायली पळयता शेतान वयपाक जाय तें करता भायर जॉबाक वचूंक जाय तें करता भुरग्यांक पळयता सासू सासऱ्यांक पळयता पण स्वता खातीर वेळ काडना. हे जे 1 म्हयन्याचे नाल्यार 30 दिसाचे तेन्ना हळदी कुंकुमचो टायम येता आमी सगळीं बायलां कशी तरी वेळ काडटात न्हेसून रेडी जावन सगळ्यांच्या घरा एक दीस 5-5 हळदी कुंकूम सुद्दां आसलेले 5य घरांनी वयता. तसो वेळ तुमी आख्ख्या वर्सान 365 डेज असतात तितले वर्सान तुम्ही तसो टायम तुमच्या स्वता खातीर काडा आनी तितले फिजिकल फिटनसाचेर कॉन्सन्ट्रेट करा अशें हांव म्हणटलें. म्हणजे फिटनस हे खूब इम्पॉर्टंट आनी स्त्री शक्ती आसा ती मेन शक्ती घर चलोवण्या खातीर हांगा ह्यो फुडलो देश आमचो फुडें व्हरपा खातीर स्त्री शक्ती इम्पॉर्टंट आनी तुमी आपल्या फिटनसाचेर लक्ष दिवप. कितें तरी 15 मिनिट जायना पण वेळ काडप आपल्या खातीर हें म्हणपाक हांव सोदतां. आनी एकूच पॉयंट म्हाका हांगा नारायण मातसो मोठ्या दोळ्यांनी पळयता की 2 उतरां सांगलेलीं आनी मॅडम 4 लायनी उलयली म्हणटा पण हांव एकूच आनी इम्पॉर्टंट मुद्दो जो म्हाज्या मनान आयिल्लो आतां हांगा येता आसतना आनी खुबशे हळदी कुंकुमाचे कार्यक्रम केले म्हज्या मनान विचार आयलो की आमी जो ह्यो सौभाग्यवतीचो कार्यक्रम असो म्हणटात सगळ्या स्त्री सगळ्या वयोगटांतल्यान आपयतात हांगा पण आमी जे नवरे वारलेले आसतात तांकां इन्क्लूड करनात आनी तांकां आमंत्रण आसना. पण म्हाका दिसता आमी खंय तरी हो बदल घडोवन हाडूंक जाय. जर तांकां सगळ्या वयोगटाच्या महिलांक कित्याक कितें जाता स्त्रीचोच कार्यक्रमाक आमी एक दुसऱ्या स्त्रीचो अपमान करूंक शकना. म्हाका दिसता सगळ्या वयोगटांतल्या सगळ्या आमी धर्माच्या लोकांक आपयतातूच हांगा पण सगळ्या गांवांतल्या विविध प्रांतांतले सगळे तुमच्या गांवांत वेगळे वेगळे गांवांतल्या लोकांक हांगा आपयतात पण म्हाका दिसता तशेंच स्त्रीक सगळ्यांक हांगा आमंत्रण दिवपाचें
फुडल्या टायमार असो प्रयोग करून पळोवया. कितें जाता की तांकां तुमी हळदी कुंकू वांटूं नाका, पण एक वाण दिवंक शकता, एक तिळगूळ दिवन गोड गोड तेंच्या कडेन 2 गोड शब्द आमी उलोवंक शकता. अशें म्हाका दिसता एक आमी जर हो बदल घडोवन हाडलो ह्या सोसायटीक, खुबशे आमकां कामां फुडें करूंक जातले आनी खुबशे बदल घडटले. आणि प्राप्ती फेडरेशन यू आर नोन फॉर कंडक्टिंग गुड वर्क इन द सोसायटी, एस्पेशली फॉर लेडीज. आमची महिला नेटान प्रॉपरली दबाजान हे हळदी कुंकू सेलिब्रेशन करपाक लागून सामकी तयारीन आसता. मकर संक्रांती केन्ना आसता आनी रथ सप्तमी केन्ना, हे 2 गोश्टी आमी आमची महिला उगडासून धरता. कारण ते मकर संक्रांती जाल्या बरोबर सुरवात जावंक जाय, रथ सप्तमीच्या पयलीं सोंपोवंक जाय. सो हे टायमार म्हाका दिसता आमच्या डॉक्टर प्रतीक्षा खलप हांच्यानी सांगला तशें आमच्या महिलांचे जे जीवन जे आसा ते सादें आनी सोंपें ना आनी सरळ ना. जे खंयचे आवय बाबाचे भुरगे जेन्ना खंयच्या दुसऱ्या घरान लग्न करून दिता तेन्ना तेचेर जबाबदारी आसता. एक बऱ्यांतली बायल म्हणून सिद्ध करपाक, सिद्ध जावपाक तेका घरान बरें काम करचें आसता. बरी आवय म्हणून दाखोवपाक लागून भुरग्याची बरी जायते रितीन कॅर घेवची आसता. आनी समाजान बरें कार्य, बरें धडाडीचें काम दाखोवपाक लागून एक अशें सोशलय काम करचें आसता. सो तेचें जीवन हे सादें आनी सोंपें ना. ह्या सगळ्या गोश्टींनी जेन्ना घरान काम करून भुरग्यांचें पळोवन आपल्या माय किंवा सासरो किंवा आपले स्वताच्या फॅमिलीचे सगळे पळोवन जेन्ना महिला मातसो थोडो टायम काडून आपले जे अशे कार्यक्रम भितर इन्वॉल्व जाता किंवा आपले कार्यक्रम घरा करता, जशे हळदी कुंकू वांटी, खरोखरच हांव तुमकां सॅल्यूट दिता. कारण तुमचें हे जीवन जशें आमच्या पुरुशां भशेन तितलें सोंपें ना. सगळें तुमकां घरा कडलें पळोवन तुमकां तुमचें स्वताचेंय पळोवचें पडटा. आनी खरोच तुमकां इतलो हो टायम हो म्हाका दिसता तुज्या फॅमिलीन, तुमच्या घोवान, माय, मांवान हो दिवचो. तुमचें म्हूण जीवन आसा. मातशें तुमकां जेन्ना तुमचो हसरो चेहरो जेन्ना आमी पळयता, जेन्ना असो जेन्ना सण आसता हळदी कुंकू, तेन्ना तुमी सगळी महिला एके कडेन रावता आनी तेन्ना एक तुमचे विचारपूस, एके कडेन ह्या घरान वच, त्या घरान वच, तुमचे सूख दूख, तुमचे पर्सनल तुमचे कितें इश्यूज आसा, अडचणी एकामेकाक तुमी शेअर करता, होच टायम आसता. नाजाल्यार आतां जर अशें जर कार्यक्रम नासतना जर एक महिला तुमच्या दुसऱ्या घरान गेली जाल्यार माय बेश्टी टावट करता, गजाली सांगपाक गेले आसतली, बरोबर. सो हो एक टायम आसता तुमचे जे सुख दुख एकामेकाक सांगपाक. तुजे एक फ्रेंड दुसऱ्या थंय रावता, चल त्या निमतान चल या तेंगेर आनी एक खबर घेवया. एक हळदी कुंकू हो आमच्या जे पुर्वजां पासून चालू आहा, एक हिंदू धर्माचो एक सण तो आमच्या महिलांचो. सो आयज खरोखर हांव प्राप्ती फेडरेशन जो आसा तेंच्यांनी हो कार्यक्रम घडोवन हाडून तुमकां सगळ्या महिला एके कडेन हाडून तेन्ना आयज पळय कसो आमची भगिनी बरी उमेदीन थाटान माटोन येयल्यात आनी बरें दिसता पळोवपाक. आनी प्रत्येक महिलाक असो एक प्लॅटफॉर्म, अशें एक कार्यक्रम घडोवन जायते आमचे ग्रूप आसात, महिला ग्रूप, तेंच्यांनी घडोवन हाडचे. जायते अशे सोशल वर्कर आसात, मॅडम आसा हांगासर, तशी आमची हांगाची पंच सदस्य आसा. इवन आमकां केन्नाय बी तुमी उलोव मारा, अशें तुमचे जे कार्यक्रम करपाक जाय अशें सगळे घेतलेले रावन तेन्ना तरी कितेंय जर अडचण आसा, कितें मदत आसा, तुमी अवश्य सांगा. कारण आयज महिला ही एक चूल आनी मूल हेच्या पलीकडे तेंचे आयज उलोवंक ना. आयज तुमी पळोवपाक गेल्यार हे पयलीं चलताले चूल आनी मूल, महिला घरानूच आसताली, पण आयज महिला खंय पावल्या. महिलां कडेन जी शक्ती आसा ती आयज जे आतां पळोवपाक गेल्यार हांगा आमची डॉक्टर प्रतीक्षा खलप आयज ती मांद्रे कॉलेजीची सर्वे सर्वा, जे पूर्ण कॉलेज ती स्वता आपूण सांबाळटा. तुम्ही विचारपूस करात, मांद्रे कॉलेज ज्या स्टार्टींग जे एका प्रसंगान आसली टील डेट आयज तेचें नांव पळयात खंय आसा त्या कॉलेजीचें. आनी अशें मॅडमी सारकेले अशी तुमचे कडेन तितली स्कील आसा, तुमी कितें करूं शकता, घरा रावून जायना. आनी अशें हे प्लॅटफॉर्म आमचे प्राप्ती फेडरेशन सारकेले तुमकां जेन्ना एक असो प्लॅटफॉर्म तुमकां मार्गदर्शन मेळटा
तेन्ना एक तुमची सुद्धा प्रगती जाता. म्हजे कडेन जेन्ना आमचे रेडकर सर तशेंच आनी तेंची टीम जेन्ना म्हाजे कडेन येयल्ली की आमी एक असो हळदी कुंकूम करता की तुमचो सहकार्य आसचो म्हणल्यार बरी गोश्ट आसा. अशें आमच्या महिलांक लागून जर कितें कार्यक्रम आसा जाल्यार अवश्य सांगा, आमी आसा. थोडे आमच्या भितर एक डिस्कशन जाल्ले, तुमचे ग्रुप्स असता ते ग्रुप्स एक 12-14 एका ग्रुपान असता. हेचे पलीकडे तुम्ही कितें करतात काम? सो ग्रुप रजिस्टर करतात जाले एका ग्रुपाक कितले खुबशे गव्हर्मेंटाच्या अंतर्गत फॅसिलिटीज आसा, स्किमी आसा. जायत्या ग्रुपांनी हांवें नांवां घेयनात, अशे ग्रुप आसा की जे ग्रुप स्वता आपूण एक महिला एक लोन काडून खंय तरी आपलो एक वेवसाय सुरू करता. ते मागीर जात्रेक स्टॉल घालतात नाजाल्यार खंयचो एक मार्केट जेन्ना एक बाजार आसता त्या दिसा बसतात आनी त्या सेलाचेर तेंचे सगळ्यांचे म्हाका आसता जे कितें प्रॉफीट आसता, जो फायदो आसता तो सगळे डिस्ट्रिब्यूट करून आपलो खर्च काडून आयज ती सॅटिस्फाय आसा. सो हांव महिलांक लागून अशेंच तुमी फुडें सरा. अशे रेडकरा सारकेले खुबशे जायते आसा सोशल वर्कर तुमकां मदत करपाक. तुमी फुडाकार घेयात. जसो आतां तोच तुमी टायम काडून येयल्या अशी 2 वरां तुमी एक म्हयन्याच्या अशे जे ग्रुप आहात, प्राप्ती सर्क्युलर ग्रुप हो फेडरेशन ग्रुप आहा, ते तुमकां दर्शन करपाक खुबशे आसा. पण तुमी फक्त फुडाकार घेवंक जाय, तुमी थोडो टायम काडूंक जाय. आनी मेन आनी खरेंच इम्पॉर्टंट म्हणटा पळय तशें तुमचें आरोग्य. कोण पळयता? जेन्ना 30 वर्सां कंप्लीट जाली आमकां तेन्ना मनशाक एक कसले ना कसले तरी विकनस आनी दुयेंस हे सुरू जाता. पण आमी केन्नाच पळयना. मेन आनी सगळ्यांत गरजेचें म्हणटात ते प्रेशर. कोण पळयता? हांव म्हाजे एक स्वता म्हाज्या आईची खबर सांगता. जशें लग्न करून दिलें हांगा काम शेती, आमी शेतकरी कुटुंबांतले, आमी शेती करतात. काजूच्या दिसांनी काजू बागाय. सो अशें काम करीत करीत आसा. कोण तांकां सांगपाक कोण ना की कशें कितें चल्लां. तकलीफ उठता, वीक्स लायलो जाले, मातशें दिल्ले जाले. पण ना, जेन्ना हांवें मुद्दम म्हटलें चल डॉक्टरा कडेन जाल्यार तेन्ना तिचो प्रेशर 200 आनी हो प्रेशर गेली 2-3 म्हयने ती घेवन चल्ल्या. जर आनीक 2 म्हयने उरले जाल्यार कितें जावंक शकता डॉक्टराक खबर आसतलें, तुमकां डॉक्टरूय सांगतात. सो आरोग्य तुमचें इम्पॉर्टंट आसा. प्रत्येकाक भुरगीं आसा, आमी ते तोलून धरता. आयज आमचे कडेन सगळें आसा, हॉस्पिटल आसा, डॉक्टर्स आसात कुशीक आमच्या. पण आमी जेन्ना कितें बारीक इश्यू आसता पळय आमी सायडल्यान उलयता, आमी लक्ष घालिना. तो इम्पॉर्टंट आसा. पयलीं आरोग्य आनी मागीर तुजें फुडलें. एटलिस्ट 2 म्हयन्यान तरी तुमी चॅक करूंक जाय तुमचें आरोग्य. निदान आतां व्हडलेशें काय ना, आमचे कडेन सगळे फॅसिलिटीज आसा. एक ब्लड टेस्ट जर करशात तुमी जाल्यार तुमकां सगळें कळटलें कितें कितें आहा. थोडी अशी आसात ना आमी काडिना तें टेन्शन कोण घेतलें आमचें कित्याक मागीर वाडा आसत रावता तशें रावूं नाका. हांव एक भयणाक कशी एक माता समान कशें हांव सांगता की तुमचें आरोग्य पयलें आसा. आरोग्याक पयलीं भर घ्या, आरोग्याक लक्ष घाला, मागीर फुडली गोश्टी. बरोबर मगे? सो आयज खरोखरच हांव जास्त टायम घेयना, खूब पयसच्यान येयल्ली आसा आनी अशेच कार्यक्रम आमच्या प्राप्ती फेडरेशनान चालू दवरचे महिलांक लागून. केन्ना तांकां गरज आसता तेन्ना तांणी अवश्य म्हाजे पर्यंत येवचें. हांगा आपयल्या बद्दल हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी परतून एकदां तांकां तुमच्या उपस्थित सगळ्यांक एक मोठे ताळयो मारून ह्या फेडरेशनाचे अभिनंदन आनी कौतुक करचें.